इतले वर्साचो चिखल जाला तो. उदक कशें भरता म्हणजे हांगासर मरे हे नालो पयलीं साप ना आनी थंयसर एक नालो आसा थंयसर जाणा मरे तो सगळो चॉकअप जाल्लो आसा. एकूच नालो पुर्तुगेज टायमा वयलो तो भितूरसून भरोन येयल्लो आसा सगळो आनी थंयसून तें पाणी भायर सुटना आनी आतां शेतां रोयना न्हय आतां 30-35 वर्सां जालीं तो रेबो जावन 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 ते वयर सरला चिखल जावन आनी तें उदक पास जायना वर्सा 12 म्हयने उदक भितर मातसो 1-2 वरां पावस पडला तर उदक वयर सरता घरांनी येता. सो तुम्ही कितें मागता रस्तो व्हडलो हायट वाडोवची? हायट म्हणजे शेतांत क्लीन जावपा जाय. शेतां क्लीन जाय जाल्यार उदक वयता न्हू तें. हेज्या पयलीं शेतां रोयताले तेन्ना उदक सगळें वयतालें. शेतां अशें बुट्टी जायनासली शेतां रोयता तेन्ना. आतां लोकांच्या घरांनी उदक वयता. आतां उदक वयता हे पळय उदक भितर सरलें आमचें सुद्दां. जालें कैमरा है मेन सर्विस करून तिना ते गाइड लागला हो मारलो जो आपला स्ट्रेट बाली मोर आणि टर्निंग दिस इज बिकमिंग एन हिल सो इट्स बिकमिंग हां करके थोड़ा आपको सेंड करके ते मागीर सगळे स्ट्रक्चर आसतलो. एक धाकटीशी हांगा जी कनेक्टिंग वॉल आशिल्ली ताका ती मातशी कोलॅप्स जाल्ली आनी त्या दिसा सकाळी म्हाका दिसता ताणें तें टोटली बॅरिकेडींग करून बंद केला ताणें तें म्हणजे कोलॅप्स जावपाची ती ताणें एक लँडस्लायड जातकूच कशें आमी हें करता तशें बंद केला. पूण घोग्यांनी पावस आयलो जाल्यार एकदां आमकां नोटीस जालें की उदक सारकें फ्लो जायना म्हणून. म्हणजे एक तर तो काम मातसो धाकटो आसा तो मातसो डीप करपाक जाय तें आमी रेल्वे ऑथॉरिटीजांक सांगलां. पूण आमी सगळ्या कडेन पळयतात खंय खंय पर्सनली आमी मॉनिटर करतात. आतां खारवाड्यारूय आमी गेल्ले सगळ्या कडेन खंय खंय ब्लॉक्स आसा. म्हाका सांगून दिसता की प्रत्येक ब्लॉक्सा कडेन आमी पळयलां की प्लास्टीक बॉटल्स धाकट्यो धाकट्यो शेकड्यांनी मेळटा. सो पयलो पावस जेन्ना पडटा तेन्ना हे सगळे ब्लॉक्स आसताच. खंय खंय प्लास्टीक बॉटल आसता त्यो सगळे उदकांसून एका कडेन वचून साडटा. त्यो आमी काडपाच्यो पळयल्यात पूण हांव लोकां कडेन हें करता की प्लास्टीकच्यो बॉटल्स वापरचे न्ही. हांवें रेल्वेकूय हांगा इन्स्ट्रक्ट केला की तुमच्या हांगा एक शॉवेल म्हणजे पोकलेन हांगा 24 आवर्स स्टेशन आसपा जाय आनी 4 मनीस हांगा 24 आवर्स म्हणजे कितेंय इव्हेंच्युअलिटी जाली खंय कितें कोलॅप्स जालें नाल्यार उदक खंय तरी ब्लॉक जाता तर तें इमिडिएटली ताणें काडून घेवचें म्हणून आनी ते एग्री जाल्यार ताणेंय दवरल्या. आजूय आमी सकाळीं फुडें हांगा काम केलां थोडें 1-2 तो एक कलवट मातसो आमी तो धाकटो करून घेवपाक पळयता. कलवट म्हणजे ती टर्न आसा ती सो जातलें हे जातलें. कितको इम्पॉर्टंट हा हो नाला बिकॉज एकूच नाला जो हा कनेक्टिंग हो सगळो मेन नाला जो सगळें वास्कोचें उदक घेवन दर्यान वता तो आनी त्या खातीर आमी सगळे कॅनल्स बी क्लीन केल्या. उदक फ्लो जाता पूण हांगा मातशें एक ब्लॉक आसा मातसो. सो ब्लॉक म्हणजे कितें एल शेपान उदक वता सो तो आमी डायरेक्ट करपाक सोदता. मातसो पावस थांबलो जाल्यार आमी ते कट करून तो माड भितर घेवन तशें करपाक जाता. पयलीं वास्कोन फ्लडींग जावपाचे चान्सीस खूब उलयताले. सो आयज तुमी कशें सगळे कडेन फिरोन पळयला तुमी कशा तरेन पळयता तुमी आयज? उदक खूब कडेन म्हणजे भरिल्लें खंयच दिसूना आमकां. जंय घोग्यांनी पावस पडलो आतां कालच्यान अडेजांकसून कंटिन्युअस पावस आशिल्लो तो पावस असलो की मातशें इल्लें उरता पूण स्लो उदक सगळें विदीन हाफ एन आवर मॅक्झिमम हाफ एन आवर सगळें देंवता उदक. सो आमी पळोवपाक सोदता आनी मेन कित्याक देंवपाक कमी जाला की ब्लॉक सगळ्या कडेन जाले. म्हणजे प्लास्टीकचे आतां डॉली बारा कडेन थंय इतले बाटल्यो आमकां सापडल्या त्यो थंय ब्लॉक्स काडपाक लागले. हे पयल्या पावसान सदांच प्रॉब्लेम आसता हो की सगळ्यो बाटल्यो ज्यो गटरान उडयल्ल्यो आसता आनी खंय उडयल्ल्यो आसता त्यो एका कडेन जमा जावन एका उदकाचो फ्लो येता तेन्ना त्यो एका कडेन वचून थांबता. सो त्यो सगळ्यो आमी क्लियर करपाक हांव पर्सनली सकाळसून भोंवता आनी हांव कालूय मॉनिटर करतालो आनी हांव ह्या पावसान फूल ऑन फील्ड मॉनिटर करपाक आसतलो. तुमी पळयतात की हांगा थंय रिटेनिंग वॉल आसा हांगा असो ब्रीज येतलो आनी कनेक्टिविटी म्हणजे कनेक्टिंग ब्रीज आसतलो कित्याक सकयल्यान उदक पासार जावपाक जाय. आमी रेल्वेक सांगल्या इफ पॉसिबल इफ आनी एक तुमी कलवट करूंक शकता जाल्यार कित्याक आतां तांकां परते सगळे हे करचें पडटलें विच इज अ बीट डिफिकल्ट. पूण आज टॅक्नोलॉजी इतली फुडें पावल्या आतां टनल्स कशे मारतात तशें सपोज कितें तरी एक हें हाडून इफ दे कॅन डू एनदर टनल आमकां उदक वचपा खातीर जाल्यार प्रॉब्लेमूच सॉल्व जातलो. सो तो प्रपोजल आमी हाका घाला रेल्वे ऑथॉरिटीजाक घाला.
पण सध्या हांगा रिटेनिंग वॉल आनी ब्रिज घालपाक लायला तुमी. रिटेनिंग आता काम कांय करनाका म्हणून सांगला कित्याक पावसान हें करता आसतना उदकाचो फ्लो पयलो इम्पॉर्टंट आसता. नाल्यार ते काम करतले कितें ब्लॉक जालें जाल्यार तें नाका. पूण हरशींच जे लँडस्लायड अशे जातात आनी उदक परते वता ते आमी कंट्रोल करपाचो आमचो प्रयत्न आसा.